नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. वेंचणूक लागीं पावतकच विरोधी पक्ष परत दाबोळी विमानतळाचो प्रस्न मांडटा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हे बेजबाबदार वक्तव्यां करून राजकीय प्रसिद्धी खातीर हे करता. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें काल मुखेलमंत्र्यांनी परतून एकदा स्पश्ट केलां. 450 कोटी रुपया खर्च करून उड्डाण पूल बांदपाचें काम चालू आसा. फाटल्या 5 वर्सांत 400 कोटी रुपया खर्च करून हो विमानतळ फकत नौदळाक दिवपाक खर्च करूंक ना. तशेंच मोपा विमानतळ सुरू करच्या पयलीं दाबोळी विमानतळ नागरी सेवे खातीर कार्यरत उरतलो असो निर्णय जाला. ताका लागून गोंयचे दोनूय विमानतळ चालूच उरतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. दाबोळी जो आसा पळय न्ही हो बंद जावचो ना. ओके, आमी ते आतांच्या घडीक 450 crores ऑफ रुपीज आमी फ्लायओव्हरचेर स्पेंड करता आनी फाटल्या 5 वर्सांक 300-400 कोटी रुपया डायरेक्टली एअरपोर्टाचेर स्पेंड केल्या. इतके मोठ्या प्रमाणात जेन्ना मिनिस्ट्रीच्या एअरपोर्टाचेर सिव्हील एव्हिएशन मिनिस्ट्री स्वता पयशे स्पेंड केल्या उपरांत तो काडून नेव्हीक दिवपा खातीर न्ही, एअरपोर्ट हो नेव्ही आनी पब्लीक ह्या दोनाय खातीर परमनंटली चालू उरतलो. हे एश्युरन्स हे स्वता राजनाथ सिंगांनी दिल्ले आसा की खंयच्याच पद्दतीन हो एअरपोर्ट बंद जावचो ना. स्मार्ट सिटी प्रकल्पावरवीं पणजे शारांत 18 सुवातींचेर EV चार्जिंग स्टेशन लायल्यात. ह्या मशिनांचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी शुक्रारा उक्तावण केलें. हाका लागून पणजेंत जावपी सुमार 35 टन कार्बन इमर्शन कमी जालां. पणजे शारांत अशीं 30 मशिनां बसयतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. हातूंतल्यान येवपी येणावळ स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या कामां खातीर उपेगात हाडटले अशी माहिती ह्या वेळार तांणी दिल्या. स्मार्ट सिटी प्रकल्पावरवीं काल पणजे शाराच्या विंगड कामांचो शुभारंभ जालो. ह्या वेळार पणजेचे आमदार तशेंच महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, पणजे महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात, स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संदीप जॅकीस हाजीर आशिल्ले. आयज सावन पणजेंत कार्निवल उत्सव सुरू जाता. काल पर्वरे कार्निवलाची सुरवात मिरवणुकी वरवीं पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांचे हस्तुकीं जाली. हो कार्निवल सुरवेक जसो सुरू केल्लो तसोच पर्यावरण पूरक करपाक पर्यटन खातें म्हत्व दिता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलां. The carnival in Porvorim is a precursor to the main carnival. This carnival is about the people, around the people, and the thing that we used to have our own nostalgic moments when we were kids. So you will find something of those days coming back, creating a very nostalgic mood for many of them. The carnival in Goa in the 70s, whenever it started, it was very clear the way it was. It was a rhythm set. Poilo carnival jo zallo Panje started with a bullock cart. King Momo came on a bullock cart, and from there it was parade of the youth coming together, dancing, singing, a lot of things without any generator, without any engines, without any fuel powered vehicles. Those nostalgic moments, we want to call it back and say this is the people's carnival. We welcome all of you to come here, families, friends, clubs, institutions, everybody is welcome to come and join the fun. It's not only for the performers, but much more. 13th of Feb at 4:30 p.m. in Porvorim starts from the Art Park. You guys over there. कार्निवल हो खुशालभरीत खीण दिवपी महोत्सव तो सगळ्यांनी उमेदीन मनोवचो अशें अनुवर्साचे किंग मोमो सेड्रिक दाकोस्ता हांणी सांगलें. The feeling is on top of the world. You know, being King Momo in Goa is superb because Goa during carnival time rocks. There's no other word. Goa is happening at this time and सगळे आमी एकठांय जावन कार्निवल्स मनयताय. आमच्या गोंयांत तुमकां खबर आसतली आमचो घुमटाचो आवाज, फ्लोटाचो बोवाड, सगळे कलरफूल अटायर घालून येता आनी बरी खुशालकाय भोगता. हो 2-3 दीस आमचे सारके मजेन आनी खुशालकायेन सारपाचे. केंद्रीय अर्थसंकल्प आणि राज्य अर्थसंकल्पाची तयारेच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पर्वरे मंत्रालयात काल वेगवेगळ्या खात्यांच्या विभाग मुखेल्यांन वांगडा बसका घेवन खात्याच्या कामकाजाचो नियाळ घेतलो. वेगवेगळ्या खात्यांचे समन्वय आणि कार्यपद्दत सुनिश्चित करपाचो हेत आशिल्ल्यान आंतरविभागीय प्रश्न सोडोवपा खातीर सचिवांची नेमणूक केल्या अशी माहिती ह्या बसके उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयांत नोंद आशिल्ले DPIT स्टार्टअप मदले 50% स्टार्टअप हे बायलांनी सुरू केल्यात अशी माहिती आनी तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. तशेंच बेगीनूच गोवा ऑनलायन AI चॅटबोट आनी हायब्रीड IT पार्क चालीक लायतले अशी माहिती तांणी दिली. पणजे म्हायती तंत्रज्ञान खात्यान
स्टार्टअप धोरणाखाला गोवा स्टार्टअप एक्सेलरेटर हो उपक्रम सुरू केला. ह्या उपक्रमाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयान मेरा भारत नशामुक्त भारत ह्या विशयाचेर आयच्यान 21 फेब्रुवारी मेरेन अशे 7 दीस अभ्यास सत्राचें आयोजन केलां. हरवळे सांखळे वाठारांत आयोजीत केल्ल्या ह्या मार्गदर्शन सत्रांनी राज्यांतल्या शाळांनी खासा करून विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचे अशें आवाहन केलां. अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघान आय लीग फुटबॉल सर्तीचें नामांतर केलां. 2025-26 मोसमा पसून इंडियन फुटबॉल लीग अशें नांव जातलें. इंडियन सुपर लीग म्हळ्यार ISL फुटबॉल सर्तीत फकत 14 पंगडच खेळटले असो निर्णय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या कार्यकारी समितीन घेतला. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण चडांत चड तापमान 33.6 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 19.2 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकुपाक मेळटलें. नमस्कार.